नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. योगा खातीर मैदान, हेडग्या गोरवांच्या प्रस्नाचेर उपाय येवजण अशा साबार प्रस्नांचेर विधानसभेत जाली चर्चा. 19 ऑगस्ट सावन राज्यांत गोरवांचें लसीकरण मोहीम. राजभवनांत राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी आचार्य चरक आनी आचार्य सुश्रुत हांचो पुतळो उबारपाच्या कामाचो केलो शुभारंभ. प्रबल सावंत ह्या रवी नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्याची वर्ल्ड बीच व्हॉलीबॉला खातीर निवड. आतां पुराय खबरो. शारिरीकरित्या घटमूट भलायके खातीर शारिरीक कवायती करप खेळ भुरग्यां खातीर म्हत्वाचें आसता. मात इतलें आसूनय आतांची भुरगीं हें करपाक फाटीं उरतात. खेळ खात्या कडेन जाणटे मनीस चलपाक तशेंच योगा खातीर मैदान उपलब्ध करून दिवचें अशी मागणी करतात. मात भुरगीं खेळपा खातीर हें मैदान मागिनात असो हुस्को खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी सभाघरांत व्यक्त केलो. वास्कोचें टिळक मैदान थळाव्या खेळगड्यां खातीर तशेंच विद्यार्थ्यां खातीर उक्तें करचें. वास्कोत बऱ्यापैकी टिळक मैदान आसून लेगीत तें बंद आसता. हे मैदान खेळा खात्या संबंधितां खातीर उक्तें करतले काय असो प्रस्न वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांकां केलो. ह्या वेळार मंत्री गावडे हांणी संबंदीत जाप दिली. वास्कोच्या खेळगड्यां खातीर तशेंच विद्यार्थ्यां खातीर टिळक मैदान उक्तें करून दिता. मात मैदानाची जतनाय घेवपाची जबाबदारी कोणे तरी घेवची पडटली अशी सुचोवणी मंत्री गावडे हांणी आमदार दाजी साळकार हांकां केली. मैदान खंयच्या वेळार उक्तें करतले ताचो वेळ खेळा खातीर थारायतले. मात त्या वेळार जर सोरो येवन मस्तेपणां करपी हेर मनीस वा हेर बेकायदेशीरपणां मैदानाचेर दिसून आयलीं जाल्यार मैदान परत बंद करतले अशें मंत्री गावडे हांणी म्हळां. हेडग्या गोरवांक लागून अपघात जावन कोणाक मरण येत जाल्यार गोरवांच्या धन्याचेर गुन्यांव नोंद करतले अशें दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत सांगलें. तशेंच कामधेनू येवजणे वरवीं घेतिल्लीं गोरवां रस्त्यार दिसलीं जाल्यार गोरवांच्या धन्याचेर कामधेनू येवजणेचो लाव दिवप बंद करतले. सरकारी जमीन लिजाचेर दिवन गोशाळा स्थापन करपाक दितले. गोशाळा घालपाक इत्सूक आशिल्ल्या मनशांनी मुखार येवचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. हेडग्या गोरवांचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर प्रत्येक तालुक्यांनी गोशाळा स्थापन करची. तशेंच हेडग्या गोरवांचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर पंचायत वा नगरपालिके कडेन कबलात करून संबंदीत प्रस्न सुटावो करप होच पर्याय आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. राज्यांत दर्यादेगेर तशेंच पर्यटन थळाचेर हेडगी गोरवां आनी कुत्र्यांचो वावर वाडला. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर सरकार काम करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. 25% रस्त्याचे अपघात हे हेडग्या गोरवां खातीर जाता. ताका लागून ह्या गोरवांक लागून मरण आयल्यार गोरवांच्या धन्यांचेर कडक कारवाय करपी कायदो सरकारान चालीक लावचो अशी मागणी ह्या वेळार आमदार विजय सरदेसाय हांणी केली. तशेंच मेल्ल्या गोरवांच्या कुडीचो विलो लावपा खातीर खासा सुविधा सरकारान चालीक लावपाची गरज आसा अशी सुचोवणी ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केली. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत लिव्हराच्या दुयेंसाचो उपचार दिवपी दोतोर ना. ताका लागून दुयेंतींक खाजगी हॉस्पिटलांनी उपचार घेवचे वचचें पडटा. खाजगी हॉस्पिटलांतले उपचार खूब म्हारग आशिल्ल्यान लोकांक ते परवडनात. ताका लागून लिव्हराचो दोतोर गोमिकोत बेगोबेग नेमचो अशी मागणी आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी केल्या. हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करपाचें आश्वासन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत दिलें. गोरवा सांबाळ आनी चिकित्सा सेवा संचालनालया वतीन केंद्र सरकाराच्या राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यक्रमा खाला 19 ऑगस्ट सावन राज्यांत गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी रोगा आड लसीकरण कार्यक्रमाची अंमलबजावणी करतले. ही कार्यावळ 30 दीस चलतली. हेडग्या जनावरां सयत सगळ्या गोरवांक आनी म्हशींक वाशिनां दिवपाचो यत्न आसतलो. जनावरांची रोग प्रतिकार शक्त तपासपा खातीर भारत सरकारान दिल्ल्या यादी प्रमाण निवडक गांवांतल्यान वासिनां दिवचे पयलीं आनी वासिनां दिले उपरांत जनावरांचो सेरा नमुनो घेतले. तशेंच वासिनां दिल्ल्या जनावरांची वळख आनी म्हायती दवरपा खातीर तांच्या कानाक टॅग लायतले. गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी हो रोग संसर्गीक आसून ह्या रोगाक लागून दूद उत्पादनांत लुकसाण जाता. दूद शेतकारांनी आपल्या जनावरांक वासिनां दिवपा खातीर खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक सहकार्य करपाची खात्यान विनवणी केल्या. गोंयच्या राजभवनांतलें वामन वृक्ष कला बोन्साय उद्यान हें भारतांतल्या सरकारी आस्थापना वा प्रशासकीय संस्थांतलें सगळ्यांत व्हड बोन्साय उद्यान थारिल्लें आसा. ह्या उद्यानांत कुणयांनी 1000 बोन्साय झाडां आसात. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी आज मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हजेरेंत राजभवनांतल्या वामन वृक्ष कला उद्यानांत भारतीय आयुर्वेदाचे जनक आचार्य चरक आनी शस्त्रक्रिया क्षेत्रांतले जनक आचार्य सुश्रुत ह्या दोगांचो पुतळो उबारपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो. तशेंच राजभवन आवारांतल्या नूतनीकरण केल्ल्या पेवपा तळावाचें आनी कपडे बदलपाच्या कुडीची उक्तावणी केले. ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी राज्यपाल मदत निधींतल्यान 160 कॅन्सर दुयेंतींक मेळून 40 लाख रुपया रकमेचे धनादेश वितरीत केले. ह्या वेळार उलयतना राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी आचार्य चरक आनी आचार्य सुश्रुत हांच्या आयुर्वेदीक वैजकीय क्षेत्रांतल्या योगदानाचो उल्लेख करून आचार्य चरक आनी आचार्य सुश्रुत हे दोगूय पुरातन भारतीय वैजकीय शास्त्रांतले पूज्य व्यक्तिमत्व आसात. आयुर्वेद हो आमच्या संस्कृतीचो भाग आसा. देशाचें पुनरुत्थान आमच्या परंपरेचेर आदारून आसा आनी ह्या प्रक्रियेंत गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावट हे पुतळे बसयतात अशें म्हळें. आचार्य सुश्रुत हे फक्त भारतांतलेच न्हय जाल्यार संवसारांतले एक नावाजलेले वैद्य आशिल्ले. चरक संहिते सयत सुश्रुत संहिता हे भारतांतले उपेगी पुरातन वैजकीय शास्त्र आसा. आचार्य सुश्रुत हांचो पुतळो मेलबोर्नांत नामनेच्या रॉयल ऑस्ट्रेलियन सर्जन कॉलेजींत प्रदर्शीत केल्लो आसा अशी माहिती राज्यपालांनी दिली.
मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी राजभवनांतले वामन वृक्ष कला उद्यान विद्यार्थ्यां खातीर आकर्शण थारतले. विद्यार्थ्यांक वेगवेगळी बोन्साय झाडां पळोवपाक आनी ताचेर संशोधन करपाक प्रेरणा मेळटली अशें म्हळें. सुरवातीक राज्यपालांचे सचिव M.R.M. राव हांणी मानेस्तांक होकार दिलो. विशेष अधिकारी मिहीर वर्धन हांणी बोन्साय गार्डन आनी आचार्य चरक आनी आचार्य सुश्रुत हांचे पुतळे बसोवपाच्या संकल्पनेची म्हायती दिली. ह्या वेळार राज्यपालांची घरकान्न रीता श्रीधरन पिल्लय, आदले खासदार आनी पत्रकार बळबीर पुंज, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू, गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल मेनन, राज्यपालांचे अतिरिक्त सचिव संजीव सी गांवस देसाय उपस्थित आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. फोंड्या शिक्षण संस्थेचे रवी एस नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालयांतली कला विभागाचे 3ऱ्या वर्साचे विद्यार्थी प्रबल सावंत हाची ब्राझिलांतल्या रियो द जानेरियो शारांत जावपी वर्ल्ड बीच व्हॉलीबॉल ह्या विद्यापीठ पातळीच्या सर्तींत भारतीय विद्यापीठाचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर निवड जाल्या. ह्यो मॅची 2 ते 8 सप्टेंबर 2024 मेरेन खेळटले. प्रबल सावंत ही गोंयांतली संवसारीक विद्यापीठ सर्तींत भारतीय विद्यापीठाचें प्रतिनिधित्व करपी पयलो खेळगडो. फोंड्या शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष आनी कृशी आनी हस्तकला मंत्री रवी नाईक हांणी प्रबल सावंत हाका परबी आनी शुभेच्छा भेटयल्यो. ह्या वेळार महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्राध्यापक विकास पिसुर्लेकार, उपप्राचार्य डॉ सतीश केळुस्कार, महाविद्यालयाचे शारिरीक शिक्षण संचालक आदर्श फडते गांवकार आनी शारिरीक शिक्षण प्रशिक्षक प्रलय गावडे हजर आशिल्ले. 12 ऑगस्टाक शिरोड्या हांगा शिक्षकां खातीर देशभक्ती गीत गायन सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त शिरोड्या गांवांतल्या माध्यमीक शिक्षकां खातीर निवृत्त माध्यमीक शिक्षण संघटनेन आयोजीत केल्या. शिरोड्या हांगा सोमारा 12 ऑगस्टाक दनपारां 3 वरांची ही सर्त श्रीमती कमलाबाई हेदे हायस्कुलांत जातली. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हणून निवृत्त प्राचार्य रामदास लोटलीकार हजर आसतले. तशेंच कमलाबाई शाळेचे प्राचार्य विकास पाटील, संस्थेचे अध्यक्ष पद्मनाथ प्रभू देसाय हजर आसतले. गांवांतले 8 शाळांतले शिक्षक ह्या सर्तींत आपली देशभक्ती गितां सादर करतले. ह्या सर्ती खातीर पयले इनाम 3000, दुसरे 2500, तिसरे 2000 आनी दरेकी 1500 रुपयाची उर्बा वाडोवपी इनामां आसतलीं. सगळ्या शाळांचे प्राचार्य, शिक्षक आनी पालकांनी हे सर्तीक हजर रावचे अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. पणजेच्या गोवा मराठी अकादमीच्या फोंड्या तालुका समिती वतीन फाटलीं 9 वर्सां मराठी विशयांत उत्कृश्ट कामगिरी करपी फोंडेच्या विद्यार्थ्यांक आनी तांकां मार्गदर्शन केल्या शिक्षकांक आनी प्राध्यापकांक भोवमान करतात. अंदू वर्सा 2023-24 12वीच्या परीक्षेत ज्या विद्यार्थ्यांक मराठी विशयांत 90% परस चड गुण मेळयले अशा विद्यार्थ्यांचो आनी शिक्षकांचो भोवमान सुवाळो शेनवारा 10 ऑगस्टाक दनपारां 3 वरांचेर वारखणे फोंड्या हांगाच्या थ्रिफ्ट सहकारी संस्थेच्या सभाघरांत आयोजीत केला. हे सुवाळ्याक मराठी अकादमी पणजेचे अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सामंत मुखेल सोयरे म्हणून, तर फोंड्याची उपनिबंधक आनी नागरी रजिस्ट्रार सोनिया हळणकार, तशेंच मानाचे सोयरे म्हणून खांडोळा सरकारी विद्यापीठाचे मराठी विभागाचे मुखेली प्राध्यापक डॉ सुनेत्रा कळंगुटकार, IMB अध्यक्ष दशरथ परब, प्राध्यापक प्रतिनिधी प्राध्यापक प्रेमानंद नायक, फोंड्या प्रभाग अध्यक्ष निलेश नायक हजर आसतले. तशेंच 2023-24 वर्ग 10वेच्या परीक्षेत मराठी विशयांत 90% परस चड गुण मेळयल्या फोंड्या, पाळी, सावर्डे आनी धारबांदोडा वाठारांतल्या शाळांच्या विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांचो भोवमान करतले. ही कार्यावळ आयतारा 11 ऑगस्टाक सकाळीं 9 वरांचेर विद्यावृद्धी संस्था किड्स नेस्ट, शांतीनगर, फोंडेच्या हॉलांत आयोजीत केल्या. ज्येष्ठ पत्रकार लेखक गुरुदास सावळ आनी मानाचे सोयरे म्हणून मराठी शिक्षक साहित्यीक राजमोहन शेटये, तशेंच शाळेचे प्रतिनिधी प्राचार्य श्रीमती रुक्मिणा डांगी हजर आसतलीं. गोंयांतले विंगड शाळा, महाविद्यालयां आनी संस्थांनी शिकपी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक विद्यावेतन आनी शिश्यवृत्ती दिवपा खातीर दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण संचालनालया वतीन कल्याणकारी येवजणेची अंमलबजावणी करतात. 1ली ते 8वी यत्तेच्या विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 200 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर विद्यावेतन दितात. येता 9वी ते 12वीच्या वा विद्यापीठ अभ्यासक्रमा प्रमाण तत्सम यत्तेच्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 500 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 200 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी दृष्टीहीन विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 75 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर रिडर भत्तो दितात. BA, BCom, BSc यत्तेच्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 650 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 270 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी दृष्टीहीन विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 115 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर रिडर भत्तो दितात. चड म्हायती खातीर संचालनालयाच्या फोन नंबर 832-291-2601 संपर्क करचो वा तांच्या ईमेलाक भेट दिवची. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. योगा खातीर मैदान, हेडग्या गोरवांच्या प्रस्नाचेर उपाय येवजण अशा साबार प्रस्नाचेर विधानसभेत जाली चर्चा. 19 ऑगस्टा सावन राज्यांत गोरवांचेर लसीकरण मोहीम. राजभवनांत राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी आचार्य चरक आनी आचार्य सुश्रुत हांचो पुतळो उबारपाच्या कामाचो केलो शुभारंभ. प्रबल सावंत ह्या रवी नाईक कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांची वर्ल्ड बीच व्हॉलीबॉला खातीर निवड. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.